सुरवातेक आमी गीत घेवया A35 पेज नंबर 19. A35 पेज नंबर 19. सगळीं उबी रावया. तुझे सुरशी आयल्या दोनिया मोजो तुझी मागूंक आमकां आयकतोर तूं सब सोमेसांची दोयेन बागूय गरज आमची आयकतोर तूं सब सोमेसांची दोयेन बागूय गरज आमची तुझे सुरशी आयल्या दोनिया वोबूंक तुका मोयमारका घाल तूं नोदोर देवा तुजी सोमेसांचेर गोगलुतीची घाल तूं नोदोर देवा तुजी सोमेसांचेर गोगलुतीची. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या स्वोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणीनो, ह्या दिसांनी ह्या कोविड-19 पिडेक लागून जायत्यांचेर आकांत आयलेलो आसा. आमच्या काळजांनी जायती भिरांत निर्माण जाल्या आनी जायतीं आमची भावा भयणां हे पिडेक सांपडल्या आनी आमकां ह्या परिस्थितीन मिसाचे भेटेंत वांटो घेवंक मेळना. पूण देव आमचो दर एकल्याचो मोग करता. जरी तर आमी कश्टवतां, आमी पिडेंत आसां, देव आपली पेकोवणी आमकां फावो करता. केन्ना ही पिडा सोंपतली आमकां कांयच खबर ना. पूण एक सोत मात हांवें, जेजू आमचो दर एकल्याचो मोग करता. ताजेशी येवंक आमी गरज, ताजेर विश्वास दवरूंक ताजेर विश्वास आमी दवरूंक जाय. तर हे पवित्र रितींत फावो ते परे वांटो घेवंक आमची पातकां ओळखून घेवया आनी सगलीं पातकांची दूख धरून बरोबर म्हणुया. हांव पातके सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत भाग्य सदांच सांकवार बरे सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोद करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या कागलूत कोर, सोम्या कागलूत कोर, क्रिसो कागलूत कोर, क्रिसो कागलूत कोर. सोम्या कागलूत कोर, सोम्या कागलूत कोर. प्रार्थुया. हांवें मीस हें पिडेवंतां पासत वेंचून काडलां. ह्या मिसाच्या बलिदानान खेरीत भाशेन जी कोण हॉस्पिटलान कश्टावतात, ओदीक करून कोविड-19 ह्या पिडेक लागून तांकां दर एकल्याक पेकोवणी फावो कर म्हूण ह्या मिसान पिडेवंतां खातीर कोतकोत्यान मागुया. सर्वेश्वरा, भोव कोनवाड्या बापा,
तूंच तुझ्या बाबाट्यांची शाश्वत भलायकी पिडेंत आसलेल्या आमच्या बाबा भयणीक तुझी काकूत दाखय आनी तांकां परतून भलायकी दिवन तुझ्या पवित्र सभेन तुका दिनवासूंक पावय. ही आमची खालती विनवणी आयकून घे. आमच्या स्वम्या तुझ्या पुता वरवीं जो पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेतान राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. ओझेयस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, हांव तिका बुलोवन एका ओरोड्यांत व्हरतलो आनीक तुय तिचे कडेन मोबाडायेन उलयतलो आनी तुय ती आपले तरणे पिरायेर आनी इजिप्तांतली भायर सरली तेन्ना खुशालकायेन म्हाका आयकताली, तशींच आतांय म्हाका आयकतली. आनी तो दीस येतलो तेन्ना उलयता तो सर्वेस्पोर, ती म्हाका म्हजो पोती म्हणटली आनी ती म्हाका आनीक केन्नाच म्हजो भाल म्हणची ना. हांव तुका सासणाक म्हजी पोतीन करून घेतलो. म्हजी प्रमाणीकपणाच्यान आनी नितीच्या अपुरबायेच्या आनी मोगाच्या बांदपासांत न्ही तुका म्हजी पोतीन करतलो. विस्वाशीपणान तुका म्हजी पोतीन करून घेतलो आनी तेन्ना तूं सर्वेस्पराक ओळखूंक पावतली. देवाचें उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावन दी. सर्वेस्पोर कोनवाडो आनी माये मोगाचो जबाब. सर्वेस्पोर कोनवालो आनी माये मोगाचो. दिसान दीस तुका दिन वाचता आनी तांबून आसतना तुज्या नांवांची स्तुती करता. सर्वेस्पोर कितलो तोर आनी वंदिवंत ताचे तोरायेचो थाव घेवंक नजो जबाब. सर्वेस्पोर कोनवालो आनी माये मोगाचो. मनीस बरनितले तुजे पदवेच्यो भिरांकूळ कन्यो आनी तुजे वडविकेचो प्रचार करतले. तुज्या अगोनीत बरेपणाचो उगडास करतले आनी तुजे प्रमाणीकपण वाखाणटले जबाब. सर्वेस्पोर कोनवालो आनी माये मोगाचो. पिणका पिणकेक तुजी कर्तुवां परगट करता. तुज्या बलिश्ट कोंड्याची खबर गाजयत वेता. तुजी किर्ती कितली गाजता, तुजी महिमा कितली फांगता. तुज्या वचोऱ्यांची खबर सगल्यांक परगट जाल्या जबाब. सर्वेस्पोर कोनवालो आनी माये मोगाचो. सर्वेस्पोर कितलो कोनवाडो आनी माये मोगाचो. ताचो राग सट करून चडटा तसलो न्हय, तो एकदम मोगाड. समेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो, सगल्या आपल्या रोचनांक कितलो माये मोगाचो जबाब. सर्वेस्पोर कोनवालो आनी माये मोगाचो. उद्गार गावन उबी रावया. सर्वेस्पोराचो येसू, सर्वेस्पोराचो येसू, सर्वेस्पोराक, सर्वेस्पोराक, सर्वेस्पोराचो येसू. आमच्या स्वाम जेजू क्रिस्तान मरणाचो भस्म केलो. शुभ वर्तमाना वरवीं ताणें जिवीत फांकयलें, अमरण पडसडायलें. सर्वेस्पोराचो येसू, सर्वेस्पोराचो येसू,
Sorvesporum, Sorvesporum, Sorvesporum Soisun. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. जेजू तांचे कोडे उलयतना एक अधिकारी आयलो आनी ताज्या पांयां पडून ताणें म्हळें, सायबा, म्हजी धूव आतांच मेल्या, पूण तूं ये आनी तिजेर तुजो हात दवर आनी ती परत जिवी जातली. जेजू उठलो आनी आपल्या शिसांक घेवन तांचे फाटल्यान गेलो. तेन्ना 12 वर्सां रोगपाळ जाल्ली एक बायल ताज्या फाटल्यान आयली आनी ताज्या आंगोस्त्राचे देगेक हात लायलो, कित्याक ती आपल्याच मनांत म्हणटाली, म्हाका ताज्या आंगोस्त्राकूच हात लावंक मेळत जाल्यार हांव बरी जातली. फाटीं वळोन आनी तिजेर नदर मारून जेजून म्हळें, भिवू नाका धुवे, तुज्या भावार्थान तुका बरी केली. आनी त्याच घोडेर ती बायल बरी जाली. त्या अधिकाऱ्याच्या घरा पावले उपरांत वेणू वाजयताले आनी लोक गोडबोड करतालो ते पळोवन जेजून म्हळें, भायर सरात, चेडूं मरूंक ना, तें न्हिदलां. आनी तीं ताका हांसतालीं. पूण लोकांक भायर घालतोच आपूण भितर गेलो आनी चेडवाच्या हाताक धरलो आनी तें उठून उबें रावलें. ही खबर त्या आख्ख्या गांवांत गाजली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. वकानी तुका क्रिस्त. प्रिदेच्या भाव भयणीनो, आमी पिडेन पडटा तेन्ना आमची घरचीं आमचो जाय तो सांबाळ करतात. अदीक आपलो मोग आमचे सोबें दाखयतात आनी आमकां आमच्या गोऱ्याब्यांत आमी जियेता आमी जाणाव आमचो आवय बापूय, आमची भाव भयणां, आमची सोयरीं, आमची इश्ट मित्रां आमचो जाय तो मोग करतात. पूण सगल्या मनशांवन देव आमचो चड मोग करता. हेरांचो मोग देवाच्या मोगाक सर करूंक जायना. आनी हेंच आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकता. The love of God for us is like that of a husband for his wife. देवाचो मोग एका घोव बायला मदें जो मोग आसता त्या भाशेन एका घरकाराचो मोग आपले घरकान्नी सोबें. आनी देखूनच ओझेयास प्रवाद्याच्या पुस्तकांत सर्वेस्पर देव म्हणटा, ती म्हाका म्हजो पोती म्हणटली. सर्वेस्पर देव अशेंय म्हणटा, हांव तुका सासणाक म्हजी पोतीन करूंक घेतलो. अपुरबायेच्या आनी मोगाच्या बांदपासांनी तुका म्हजी पोतीन करतलो. अपुरबायेच्या आनी मोगाच्या बांदपासांनी तुका म्हजी पोतीन करतलो. आनी आयचो जबाब आमकां म्हणटा, सर्वेस्पर कोनवाळो आनी माये मोगाचो. The Lord is full of compassion and mercy. ओय प्रितीच्या भावंडो, देव सगळोच कोनवाळो आनी माये मोगाचो. Amor fontalis, the fountain of love. मोगाची जोर
आनी ही मोगाची जोर आमी जेजू सवे पळयता. जेजू जावन आसा ही मोगाची जोर. जुंय जुंय लोक कश्टवतालो, जुंय जुंय लोक पिडेंत आसलो, तुंय तुंय ही जोर व्हांवत वेता. आपलो मोग, आपली पेकोवणी जेजू दुसऱ्यांक दीत वेता. आनी ह्या शुभ वर्तमानान प्रितीच्या भाव भयणीनो आमी हे बेस बरें पळयता. जेजू कशे भाशेन दोगा मनशांक पेकोवणी फावो करता. रोखपाळ जायले उस्तरेक आनी त्या अधिकाऱ्याचे दुवेक जिवी करता. खरें म्हणल्यार प्रितीच्या भाव भयणीनो हो अधिकारी जेजूशी येता आनी तो म्हणटा आपले दुवेक मरणांतली वाटाय तिका जिवी उरून दी. जेजून एकाच उतरान तिका बरी करूंक जातालो. पूण पळयात जेजू इतलो दयाळ, इतलो मोवाळ की तो अधिकाऱ्या बरोबर वचूंक राजी जाता. कांयच एकूतर देखून उलयना. तेच भाशेन ज्या अस्तरेक जी समाजांत सांडलोली, कोण तिका लेखी नासलो, त्या अस्तरेक प्रितीच्या भाव भयणीनो जेजू पेकोवणी फावो करता. Jesus never turns from a desperate man who comes to him. न्ही जो दर एक मनीस जो जेजूशी आपली गरज घेवन आयलो, जेजू केन्नाच आपली फाट वळना. दर एकल्याचे मागणे आयकता. He is ever ready to help anyone. न्ही जेजू आपल्या शिसांक कडे उलयतालो आनी मोदेंच अधिकारी येता आनी म्हणटा सायबा म्हाका पाव, ताच्या पांयां पडलो. तरी आसतना जेजू आपले प्रवचन सोडून ह्या मनशाचे गरजेक वेता. Jesus will visit us wherever our need is. न्ही जेजून एकाच उतरान म्हणूंक जातालें तुजी दूख बरी जाली ना, पूण जेजू ताची गरज पुरी करूंक ताच्या घरा वेता. आनी तेंच प्रितीच्या भाव भयणीनो आमी अस्तरे सवें पळयता. ही समाजान भिडेन सांडलोली अस्तरी. 12 वर्सां रोखपार तिचें रगत व्हांवलोलें. सगलो दुडू आडको तिणें मोडलेलो. दोतोरांनी तिका सोडलोली. समाजान तिका नांव नासलें जायत. तिका भायर आयलोली. पूण जेजू तिका पेकोवणी फावो करता. कितलो ताचो मोग, ताची दया हे अस्तरे सवें आमी पळयता. ज्या अस्तरेक नांव ना त्या अस्तरेक जेजू आपली धूव म्हणटा. ही एडॉप्ट्स एज हिज ओन डॉटर. आपली धूव म्हूण तिका आपणायता, तिका अस्मिताय दिता. जीसस गिव्स अ आयडेंटिटी, कॉल्स अ डॉटर एज हिज ओन. ओ जेजूचो मोग. ओय अधिकाऱ्याचे धुवेक मरणांतली सालवार करूंक जाय आसली, पूण जेजू ह्या अस्तरेक थांबता, तिकाय पेकोवणी फावो करता. God doesn't make any distinction between the rich and the poor. न्ही देवाक आमचें पडलेलें आसा. ताजी मोगाची जोर सदांच व्हांवती, केन्नाच भेदभाव करिना. ही जोर सगल्यांक पेकोवणी दिता. Jesus knows what is best for us and when to meet our need. प्रितीच्या बाबडीन आमी जायतीं जाणां ह्या दिसांनी मागता. ह्या पिडेंतली आमकां निवारी पिडा केन्ना सोंपतली, केन्ना वॅक्सीन वखद मेळटलें. पूण देव आमचो दर एकल्याचो मोग करता. ताका खबर आसा कोणाक केन्ना कशे भाशेन पेकोवणी फावो करूंक जाय ती. आमी ह्या अधिकाऱ्याचो आनी हे अस्तरेचो स्वभाव आपणावंक भोव गरजेचो. हो येदो व्हडलो अधिकारी आमकां पवित्र पुस्तक म्हणटा ताच्या पांयां पडलो, जेजूच्या पांयां पडलो. आमी आमचें गर्व, आमची मिजाज, पदवी सोडून जेजूच्या पांयां पडूंक, ल्हानविकायेन जेजूशी येवंक गरजेचें. ही अस्तरी म्हणटा जरी तो ताच्या आंगोस्त्राच्या देगेक हांवें हात लायलो जाल्यार हांव बरी जाता. तिचो भावाट फकत आंगोस्त्राच्या देगेक हात लायन आनी न्हय तिणें ताच्या आंगोस्त्राच्या देगेक हात लायलो म्हूण तिका पेकोवणी फावो जाली. पूण जेजूचें उतर तिका पेकोवणी फावो करता. जेजून तिका म्हळें तुज्या भावार्थान तुका बरी केली. द वर्ड हील्ड दिस वुमन. प्रितीच्या बाबडीनो आमची परिस्थिती घडये की ह्या अधिकाऱ्या भाशेन आनी अस्तरे भाशेन आमी जायतीं जाणां मिसाच्या भेटेन वांटो घेवंक आशेता.
ह्या जिविताचे जोरींतले पिवंक आमी अंतरेकता आमचे आत्मे ताणेल्यात भुकेल्यात घडयेक ह्या परिस्थितीन ह्या मिसांत आमकां वांटो घेवंक मेळना पूण जेजूची उतरां जिवी दितेली जोर घडयेक ह्या मिसांत वांटो घेवंक मेळना खरो पूण ताजें उतर आमकां जिवी दिता ताजें उतर आमकां पेकोणी फावो करता तर मोगाळ भावां भयणीनो जरी तर आमी कश्टांत भिरांत आसा पिडा आसा तर आमी परतून आनी एकदां जेजू जी मोगाची जोर ताजें उतर आयकूंक ह्या जोरींतलें पिवन आमकां दर एकल्याक आनी ओदी करून जी कोण हे पिडेन कश्टावतात तांकां पेकोणी फावो कर म्हूण ह्या मिसान खतखत्यान मागुया. दाना तयारेच्या वेळार आमी गीत घेवया C25 पेज नंबर 39. C25 पेज नंबर 39. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. भोव दयाळ बापा आमच्या जिविताची दर एक घोडी तूं चलयताय भलायकी आनी पिडा तुज्या हातांत आसा. ह्या बलिदानांत जेजूच्या कश्टा मरणा बरोबर पिडेंत आसलेल्या आमच्या भावां भयणीचे कश्ट आनी दूख आमी तुका भेटयता. जसो तांचे पिडेक लागून आमचेर आकांत आयलो तसो तांकां मेळ्ळल्या भलायके खातीर आमकां संतोश भोगूं ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां पारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सोर पदवेदार आनी सासणाचे देवा सर्व काणीन सोरताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकूड तुवें रचलें ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारकें केली. ह्या खातीर सगळीं रचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमे तुका वाकाणटा तारण मेळ्ळोली तुजी पोरजा. स्वर्गार एका तड्यान तुका दिनवासता तुज्या सांता भक्ताची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोषान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. Povet, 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 dobaraco सर्वस्फूर्त स्वर्गारे
सोर्गी तुका सोयसू. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या स्वाम जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेश्ट घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंदची. तेच परी जेवण जातूच ताणें खालच घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेश्ट घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्च, नव्या आनी सासणीक कोर्राचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेश्ट मनशां पासत ते वारोतरे. हे म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्ताचो गुटपोर कोटुया. तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन पोणा पूर्वे तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवण दारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपण उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्च तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराकी पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमचे बायगून बापाक, फिलिप नेरे आमचे बी साहेबा समेस्या निकी बोरगाक तुराक आनी सांबाळ. पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यांत ते सगळे आमच्या भाव भयणाची काकलूत कर. ताका आनी तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोडीत मुखामोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता करीत. पूण ह्या दिसांनी पिडेंत आसलेल्या भाव भयणां खातीर आमी मागता. आंकवार मरी देवाची मयी सांगाती, तिचो पुती भाग्योन झुजे, भाग्योन दोन दुता, भाग्योन झुजे वाज आनी सोर काडी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सरबंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. सगले ल्हानविकायेन आनी बाबार्थान ह्या पिडे शिडेंतली आमकां निवार म्हूण बापा लागीं मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळण्यान पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंटरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवरकी पोतवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. स्वोम्या जेजू क्रिस्ता,
तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय, पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजभोग चलयता सासणाच्या सासणांक आमेन. स्वमियाची शांती सुद्दां काल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजान घेताना आमी गीत घेवया. R38 पेज नंबर 196. R38 पेज नंबर 196. तुझ्या हातान जीव प्राण मोसो, तूच मोसूया स्रो. जिणेक मोचे तुझे विडे, ना शांती ना बळवसो. तुझ्या हातान जीव प्राण मोसो, तूच मोसूया स्रो. जिणेक मोचे तुझे विडे, ना शांती ना बळवसो. जेजू तू मोग जीवो, अमृत जिविताचो. ताळो तू आत्म्याचो, कुंवर सोडवडेचो. जेजू तू मोग जीवो, अमृत जिविताचो. ताळो तू आत्म्याचो, कुंवर सोडवडेचो. जेन्ना जेजूक आमी आमच्या काळजांनी शेवूंक जायना, वो ओत्मीक कमुन्यांव आमी करुया. म्हज्या जेजू, भो पवित्र संस्कारांत तूं आमकां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्यां परस तुजो हांव मोग करतां. जेजू, आमी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस आनीक रगत म्हज्या शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूंच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरचिलो कोडसरूंक केदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. कोनवाड्या बापा, पिडे शिडे वेळार तूंच आमचो तीर आसरो. ह्या पवित्र संस्कारा वरवीं पिडेंत आसलेल्या आमच्या भावां भयणीक तुज्या मोगाचें बळ दाखय आनी तुजे सासायेन बरी जावन तुज्या भावाट्यांच्या जोम्यान
ती तुका वाकाणूंक पावूं. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुभम्या वरवीं आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वरदकार. शेवटाक आमी गीत घेवया T48 पेज नंबर 224. T48 पेज नंबर 224. संसाराची तुगे राणी, आमी तुझी किरकोळ भुरगीं, आमची गांवची शेरों देवे, आयके कांती